दीस यू हांगासर जोमा असल्या तुमकां सोमेस्ताक काळा प्रमाणे सालाचे काळ सरकोना आमी ह्या सालांत सांजेर मेळाचें आसलें दोनपरां मेळटा योजन देवाचें. It is rightly said, ladies and gentlemen, coming together is beginning. Staying together is a success. Working together is a progress. संगता येवचे आरंभ, संगता रावचे अभिवृद्धी आणि संगता वावरूचे समृद्धी. अभिवृद्धी समृद्धीक संगता येवच्याक आज औरवाच्या फिरगजेंत रेस्पेरचे घंटी वाजल्यात आणि सती आणि पती आणि दंपती जाल्यान. मेळावळ पळया वरेताचें दुसरें नांव आनी होकलेचें दुसरें नांव इंग्लिशेच्या पयल्या अक्षरांत आराम जाता. होरेत ताच्या कुटुंबांत एकलोस, होकोली ताच्या कुटुंबांत एकलेंच. आनी खंडी जावन आर्तीक आनी किर्तीक दोगांय ती सांगाता येतात डेसा गेल्या कुटुंबाक आनी मोनिसा गेल्या कुटुंबाक. आरवा आनी तशेंच गरडाडी फिरगजी कांय पयस नात. मोगाचो सांको हांच्या काळजांत रुता जाला 6 वर्सां फुडें. तर जाल्यार गळाय कित्याक आमी सोमेस्त भोसले कडेच DJ रोशन आसा वरेत असो फ्रेंड म्हजो आमेग ताच्या संगीताच्या नादान आमी आमच्या सोबीत सुंदर जोड्याक आमच्या तेंपेन घेवया. तुमी सकडा आसचीन इल्लेशीं जाणां पुरो म्हाका पळय ते आसात इल्लेशीं तिशीन पळोवया गी. थंयसर आसा ताणीन विंचून काडलेली काळजाची उडी आणि ती थंयसर आसात. आमी सोमेस्ता ताळयो दिवया, तोंडार हांसो हाडया. DJ रोशन. हांगासर ऑफिशियल फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी करते आसा नेल्सन. तुमकां कोणाकी फोटो काडूंक आसा तर जाल्यार तुमकां 1 मिनीट दिता. केकीच्या स्टँडी लागीं येयात तुमचे मोबायल घेवन आनी बिंदास फोटो काडात. एस बरें. आनी नेल्सनान मोदे येवयात. तांकां कोणीय अडकल हाडिनाकात ऑफिशियल फोटोग्राफरांक. ताच्या उपरांत 8:30 तुमकां एपटी अवकाश करून दिता. ह्या माटवांत हांवें उडास काडजे देवादीन पास्कल देस हांसो वरेत असो मोगाचो डॅडी. ताचें मनपूर्वीक आशिर्वादां सरकारा जातावन आपल्या एकल्याच पुताचेर आसतली म्हणल्यार बरोसो आम सर्वांचो. एक वेळ उबो राव लिल्लीबाई. आर्तीक आनी किर्तीक एकलो सुपूत तुवें जल्म दिल्लोय वागयलाय आनी मोग दिला कार्मेण बायेन. आनी अशें आसता आज संतोश तुवें पावाजे एका चेडवाचें उणेपण चेडवा भुरग्याचें उणेपण तुका दोस्त आसतलें. आज तुज्या कुटुंबांत सून न्ही बगर दुस आयला ताका ती तुका होगळी कसरता. आनी ते BSc नर्सींग केला. भलायकेचे खंयचेच तोंदरे तुका नात. गांठी दूख, पांय दूख, पाट दूख, तकली दूख, दांत दूख खंयचेय ना. आणि ते सांभाळता. ताका खातीर आमी घट्ट ताळयो दिवया फॉर वंडरफुल डॉटर इन लॉ. कॉंग्रॅच्युलेशन्स लिलीबाई. लुईस बाब आनी अनिताबाई उबो रावात. तुमकां एकलेंच बापायक केदाळा ही दूं लागशिली. बापायचे काळीज म्हणटात. दूं वागोवन येता आसतना बापायक भोव मोगाचें खंय. पूण आवयची सोदनां आसतात एका चेरक्यातय. आपलो फुडार आनी मुखले दीस एकलो पूत आसलो जाल्यार बरें आसलें म्हूण चिंता. अनिताबाई चिंतप सोड. पास्काच्या फेस्ताच्या संभ्रमार आमी आसा. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्तान तुज्या वट्टांत एक तालेंतवंत दूद दिल्लें आनी तितल्याच तालेंतवंत आपुरबायेचें हांगासर वरेत तुज्या कुटुंबाचो जावंय जावन मेळ्ळा.
त्या खातीर तुमकां होगलीक उसरता फॉर वंडरफूल वंडरफूल सन इन लॉ. गट्टे बडी ताळयो दिवया, सर बरें मागया. मोनीस फॅमिली कॉंग्रॅच्युलेशन्स. कार्मीन बाय उबा राव पळय इकडे बर. येस, आनेकली माय आसा आमची वेरोनिका बाय. बरें, होकलेची आजी आसा पूण हांगासर पावना म्हण हांव चिंता. वरेताचे दोग जाण आजयो आसात. कार्मीन बाय हांगाचे हें साल उतरल्यार तिचें घर मेळटा. ताचे उपरांत वेरोनिका आसा हांगासर. आजी आनी नातवाचें नातीचें सोबाण पळोवचें बारी अप्रूप. भलायके बरी तुमी आसात. 100-150 वर्सां आसा. हांची नात्रां पणतुरां पळोवचें म्हणलें बाग तुमकां आसों दी. ताका दोगां आजयांकी घट्ट ताळयो दिवया. ताचें बेसांव ह्या जोड्यात हें आसतलें. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. बरें, ग्लेन आनी आमची सोबीत होकोल बाय लिडिया, तुमी हांगासर हजर आसात सती आनी पती जावन. 6 वर्सां फाटीं या मोग उदेल्लो मात. कोणें प्रपोज केलें, कोणें एक्सेप्ट केलें तें कळीत ना. पूण तुमकां सांगत हाडलें सरस्पर देवान, कित्याक तुजें दुसरें नांव आसा एंटोनी आनी तुजें दुसरें नांव आसा अनुषा. तुमच्या पयल्या नांवाक जाल्यार येवया लिडिया वा ग्लेन. दोनांय ती एल आसा, एल फॉर लव. आनी तुमी 6 वर्सांचो मोग करता आसतना आमची जोडी रोमियो जुलियट बरी जायचे, लैला मजनू बरी जायचे, हिरा रांजा बरी जायचे. स्टेफन आनी खंयची जोडी आहा गे म्हळ्यार तुमी तेचे अंदाज करतात की म्हणून थंय अशें जायचें म्हूण चिंतलें आसूंक पुरो. बट अनुषा, आय टेल यू वन थिंग, तुमच्या जिवनांत रोल मॉडेल्स म्हळ्यार तुमची डॅडी आनी मम्मी. आनी हांगासर मावळो आसा बापायच्या स्थानार. ग्लेन उडास्टोर, तुज्या आवयन काडले कस्ट. आनी अनुषा, लिडिया, तूं उडास काड, डाडान आनी मम्मान काडले कस्ट. तांणी कस्ट सगळे भितर दोन तुमच्या तोंडार हांसो दिल्यात. दे सॅक्रिफायस एवरीथींग फॉर युअर एन्जॉयमेंट. आज तुमी हांसून आसात तर जाल्यार तांचो त्याग, सॅक्रिफायस कितेंय सोडवणें तुमच्या मदें जाय जाल्यार एक फोन करा, सट्ट करून सॉल्व करतात. ती आसा तुमची रोल मॉडेल. बऱ्या रुखाची बरी फळां. गट्टी बडी ताळयो दिवया वापर बायचे जे सगळ्या कुटुंबाक आनी मोनी सगळ्या कुटुंबाक. हांगासर केक आसा, नमन केटर्स हांणी आसा केलेली. सारकी पळया केक. 3 माळयो आसात. मदुवे, विवाह, काजर 3 अक्षरांत आसात. बाप पूत पवित्रत्म्याच्या बेसावान तुमी लगीन जाल्यात. संतोषान कट द केक, शेअर द जॉय. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. आपल्या दातारा संगी हांगासर ह्या जोड्यान आयची सोबीत केक कट केल्या. आनी गोडसाणेन आयच्या दिसाक आराम केला. ही गोडसाण जिणेच्या अखेर पर्यंत आसा म्हूण आमी समेस्त समजून घेवया. आनी ह्या संभ्रमाचे कॅटरिंग संस्थो आसा. रुचीक जेवणाक, शिस्तेक आनी सुदारपणाक एक मात नांव, ते आसात नमना केटर्स. बरें आशोंक आनी बरें मागोवंक वळोनो आमी हांगासर जमल्या. Ladies and gentlemen, we are joined here to felicitate the newly wedded couple and to give the marital tips.
In the meantime, there is a cherishful and cheerfulness should be there in our country because we are in the pandemic once again. ಎರಡನೇ ಅಲೆ म्हणटाव आमी सेकंड वेव. पयलो वेव आंदूच आमी तयाराय करून आनी सेकंड वेव कशी मुखारसून व्हरची. कितें आसून आज सोव्यार सोबतात दंपती आनी ताचो मुखार सुखासीन भाव आसा. ह्या नमन उद्यमांत तो मॅनेजर जावन ताणें अनुभव जोडलो. आतां इल्लेशो वयर गेला, सिटीक गेला आनी थंयसर तो मॅनेजर जावन वावर करते आसा. भोव अपुरबायेची सनरॉक रेसॉर्टाक सांबाळते आसा. कितें आसूं दी तो तेणें वेता आसतना बऱ्यांतल्या बऱ्या वायन एंड स्पिरिट्स शॉपांक गेला आनी बऱ्यांतली बरी शॅम्पेन बॉटल हाडून आयला. आपल्या दट्टूच्या ह्या लग्नाच्या सुवाळ्यार चड रंग भरच्याक. माय इंट्रोड्यूस दिस डॅशिंग हिरो, द बेस्ट मॅन आनी अपुरबायचो देडो हांगासर स्टीफन रोड्रिगस कुटुंबांतलो, द मोस्ट सेलेब्रेटेड बॅचलर इन द मॅट्रिमोनियल मार्केट. Mr. Stephen to pop up the bottle of champagne to add more summer colors and cheerfulness to this lovely party. Champagne open karta, rang bharta, Stephen Rodriguez. आमकां सगळ्यांक खोशी आसा ग्लेनाक आनी लेडीयाक बरें मागच्याक. तांची दोनी अक्षरां काडल्या आमी GL आनी ग्रँड लवींग डे आयचो. आनी आज आमी हांगासर जमल्या मोगचोनो बरें मागच्या खातीर. दोगांय शिकपी आनी बऱ्यांतली बरी सनात आनी आपणायल्या आनी बऱ्या पावंडार तीं आसात आनी तांकां सगळें कळीत आसा. आनी आज रेस्पेर केल्ल्या विगारांनी पोरदोतोन केल्ल्या प्रेरकांनी तांकां जायतें सांगलां. तरी पूण तुम्हा सर्वांचे उल्हास पटोवच्या की आमच्या समुदायांत एक वर्ती रिवाज आसा उरल्या खंयच्याय धर्मांत ना. जैनाच्या काजारो आसा, हिंदवांच्या काजाराक आसा, मुस्लिमाच्या काजाराक आसा, येवचें बरें मागचें जेवचें वेचें. पूण आमच्यान मात रोमन कॅथोलिकान मात्र आयिल्ल्या सर्या तर्फेन एकलो बरें मागता आनी हो जबाबदारी घेतल्या. कुटुंबाचो लागशिल्लो सोयरो गांवांत पुत्तूरचो आपले उद्यम चलयता. ह्या न्हवऱ्याक आनी कुटुंबाक लागशिल्ल्यान वळखता. काजाराचो अनुभव आसा, भुरग्यांचें देणें आसा, घर घराणें केल्लें आसा आनी आपलो वाडो आनी फिरगस अभिवृद्धी थंय ताचो मोठो थेंको आसा. आनी ह्या संदर्भार ल्हानाचे आनी व्हडांचे, जाणट्यांचे आनी नेणट्यांचे, लागशिल्ल्यांचे आनी वाड्याकारांचे, सयऱ्यांचे, तुमचे सर्वांचे उल्हास पटोवंक हांव मुखार आपयतां. मानाचो वळो मोगाचो सोयरो भलायकेचो मानीस आसा बॅप्टिस्ट रोड्रिगस. मोगाचे न्हू, तुमकां बरो दीस मागता. MC बाबा तुवें म्हाका हो अवकाश करून दिल्ल्याक तुकाय देव बरें करूं. हांव प्रोफेशनल एक भलायकी मागचो मनीस न्हय, ना लेक्चरर या ना पाद्र्या ना कांय ना. हांव एक खाजरी मनीस. 36 वर्सां म्हज्या खाजराच्या जिवितांत हांवें सोंपयल्यान. ताका लागून एक म्हाका तांणी दिला आसूं पुरो एक बरें खाजरी जिवीत हांवें सोंपयल्यान. म्हणून म्हाका भलायकी मागोवंक उबें केला आसूं पुरो. एक मनीस एका गांवांत आनी एका गांवाक वचूंक बाय सरलो खंय. येताना ताका रानाची एक वाट मेळटा. येताना मुखार एक वाग मेळटा. ताका वाग मेळ्ळो तूं वो भियेता. त्या दाळा तो वाग येता, दिंबी घालता ताच्या मुखार आनी खाण हलयता आनी दोळे दमता आनी ताच्या मुखारच बसता. वो एकदम भियोन गेल्लो. वो बसलो पळोवन इल्लोसो बरो हुशार जालो
आणि विचारता वाघ मामा तू म्हज्या मुखार कित्याक उबो बसलाय म्हाका तर बेन दिसता न्ही गी म्हाका वचोंक सोड ताका तो वाघ म्हणालो म्हाका खावंक खंयची वस्तू मेळटना हांव देवाक पयलें अर्घां दितां पयलें दिमी घालतां मागीर हांव कान हालोवन म्हजे दोळे दंपून ताका अर्घां दिवन ती शिकारी हांव खाता म्हणून मोगाचें न्हू आमच्या येजमानेन म्हजी ती बाची लागता म्हाका ह्या बाचयेन म्हाका भलायकी मागोवंक सांगलें तेदळा ह्या वाघाक मुखार रावल्ल्या मनशा बरी म्हजी गत जाल्या आतां कितें तरी येवन म्हाका सांगा जैस देखून हांव तुमच्या मुखार उबो आसां पयले सुवातेर आमी आमच्या न्हवऱ्याची आनी व्हंकलेची वळख करून दिवया न्हवऱ्याची आवय लिल्ली तावरो BC रोड मोडंका फिरगजेन तावणू 1987 बाळहण्णूर फिरगजेन पास्काल देसा कडेन काजर जाल्लें उन्न मनीस आनी एका थंड गांवाक ती गेल्ली 3 वर्सां उपरांत 1991 आमचो न्हवरो थंड म्हण आसो उदार म्हण आसो सबित हास्कुऱ्या तोंड आसो तांकां 1991 तांकां जल्मलो तो मोडेंतर सेक्रेड हार्ट कॉलेजींत BCom ताणें जोडलें ताचे उपरांत म्हाका खबर आसा मोगाची सनद जोडूंक थंयच ताणें सुरवात केल्ली गय ताची सर्टिफिकेट ताका आज मेळ्ळ्या हें जावन आसा लिडिया आनी ताच्या घरांत आतां ती आमची बाबान सांगलें ताच्या घरांत दुसरे कोणी नात एक आवय आनी एक पूत रोखची टोकची म्हळ्यार दोनी कुटुंबांत नात म्हाका दिसता तांचीच मर्जी आतां व्हंकलेचे कुटुंबाची वळख आतां न्हवरो एक्सीस बँकांत एक बऱ्या कामार तो आसा तुमकां तें सांगोंक हांव विसरलो ताची वस्ती बरी मार फिरगजेंत माणी म्हणले कडेन ताणें एक बरें घर केलें आपल्या व्हंकले पासत आतां व्हंकलेचें कुटुंब पिटर एलोसियस मोनीस पिटर म्हळ्यार इंग्लिशान पिटर म्हणटात कोंकणीन कितें म्हणटात पेद्रू म्हणटात जेजून कितें म्हणलें ताका खडप म्हणलें ह्या खडपाक एक लार येवन आदळ्ळें खंय तें जावन आसा अनिता मोनीस हे खडपाक एक येवन लार मारतना ताका एक शेळो म्हणटा त्या शेळ्याक एक गुली या कोंगो या ताका एक कुबे हे लागतात तशें त्या लारांक मारून एक गुली ताका चिपकल्ली गय ती गुली आज व्हड जाल्या ती गुली जावन आसा आमचें लिडिया आयचें व्हंकल तें मणिपाल BSc नर्सिंग ताणें केल्लें आनी आतां आतेना नर्सिंग कॉलेजींत ती असिस्टंट लेक्चरर जावन आसा दोगांय जाणां बऱ्या कामार आनी बऱ्या मनाची बरें घर केल्लीं मनशां बऱ्या कुटुंबांत जल्मल्लीं तांकां सगळ्यांक तांकां दोगांयकी हांव देव बरें करूं म्हणटा दोगांयच्या घरांत तांकां दुसरीं कोणी रोखची टोकची कोणी नात तरी पूण मालगडीं आसात मालगड्यांक तुमी मर्याद दिया मालगडी भारी गरजेची कित्याक म्हळ्यार तांचे कडेन सगळ्याक सोल्युशन आसता तुमी तांकां कितें येताना तांकां सांगया तुमकां कितें करूंक आसा जाल्यार तांकां सांगया तुमकां भुरगीं जाती जाल्यार ताका फादऱ्याबाची गरज ना मागणें शिकोवंक तीन शिकयतात ताका दाकतेराची गरज ना शेळ जाल्यार तांचे कडेन वखद आसा तांकां ताप येत जाल्यार तांचे कडेन वखद आसा सगळें तांचे कडेन आसा सगळें सोल्युशन मालगाड्या कडेन आसता देखून तांकां बरी मर्याद दिवन तांकां सांबाळ्या ती मरता पर्यंत तुमी कितलें सांबाळ्ळें तुमकांत ताचो फायदो जावन आसा एका गांवांत एक चेड्यान आनी एका चेडवान मोग केलो खंय भरपूर मोग केलो भरपूर मेग केल्यार पावना ताच्या कुटुंबाक सांगायचे ताणें वचून कुटुंबांत वचून सांगलें चेडवान चेडवाच्या बापायक चेडवाच्या कुशीनातली देखून ताणें सांगलें हांव काजर करिना
तरी पूण ते मोगार पडलेली जोडी खेदेळ सोडिनात ती पोलिसांगे बियानांत बापायगे बियानांत ताच्या भावागे बियाना कोणा बियानांत ती लिपोवन लिपोवन मेळोवंक सुरू केलें लिपोवन लिपोवन मेळोवंक येताना बापायक कळ्ळें चेड्याचे कुटुंबाची विशयी ताणें समजली तो ताच्या आवय बापायक बरो मोग करतालो मस्तू मोग करतालो ताचे शिवाय ताका जिवंक साथ नासलें देखून ताणें न्हवऱ्याक आपोवंक धाडलें परतून तूं काजार जाताय जाल्यार म्हाताऱ्यांनी कोणी येवंक नजो म्हूण तो एकदमच अचानक म्हणले बरे म्हाताऱ्यान येवं नजो म्हळ्यार म्हज्या इतल्या मोगाच्या पप्पान येवं नजो मम्मीन येवं नजो म्हळ्यार ताका मस्त बेजार जालें तरी पूण व्हंकलेच्या बापायन ताका लागून तर सांगिल्लें तो काजार जावंक सोना म्हणून लास्ट एक चेडूं तें ताचें दुखां गळोवन एका पंथार उबें रावन आसलें सवाल घालतना ताका पळोवन ओके हांव सांगता म्हजो पप्पा आनी मम्मी येवची नात कोणूच म्हातारी येवची नात आमी मात्र ओके म्हणाले जालें रस्पेराक दीस दवरले सगळें जालें रस्पेराक आयले सगळो लोक आयलो न्हवरोय आयलो आयलो येवन इगर्जेक पावले व्हंकल येवंकूच ना व्हंकल येनातलें पळोवन सगळे बेजार जाले आसले पुरो तरणाट्यांक पुरो धेड्यांक पुरो धाडलें न्हवऱ्यान ताच्या घरा वचून इसारा चेडूं कितें येवना चेडूं येवना कित्याक म्हणून पळोवंक जाताना तो म्हणालो इगर्जेच्या बागलार एक न्हंय व्हांवता तांतलें उदक व्हांवोवंक नजो तातूंत दूद व्हांवोवंक जाय उदका बदलाक दूद व्हांवोवंक जाय त्या दळा म्हज्या चेडवाक हांवें तुका दिवचें म्हूण धांवून आयले तरणाटे तासचे तांच्या मोतीन कितें आसता कांय ना तांकां खाली एन्जॉय करूंक मात धांवून आयले न्हवऱ्याक सांगलें बाबा तूं तशें सांगता आतां कितें करचें मस्त खंतीन भरले तरणाटे सगळे ते तरणाटे म्हातारे कोण ना कोणें तांकां आतां सांगचें देखून फाटीं परतले न्हवऱ्यान बापाय कडेन सांगिल्लें तूं कारार येवन राव इगर्जे कडेन तुका हांव रसपेर जाल्या उपरांत भायर काडटां ते दोळ मसोरी तूं कारार बस नाजाल्यार म्हातारे आयकता ते आपल्या पुताच्या काजाराक येनासतना रावतात गी फाटी येताले हे फाटी वचून कारा कडेन वचून पावतना बापायन विचारलें कितें जालें रे खंय हांव व्हंकल खंय आसा रसपेर जावं न्हय म्हाका भायर काडा हेटी ताका तो म्हणालो आमकां सवाल घाला ताणें परतून इगर्जेच्या बागलांतल्यान न्हंय येता ताचें उदक बदलाक उदक न्हय दूद वाळजें खंय कितें करचें म्हणून समजना आमी सगळे तरणाटे आमकां कांयच समजना देखून आमी फाटीं आयल्या ताका लागून तुमी फाटीं येचे रे वो जोर करलो गो त्या सोराक वचून सांगया दूद आमी रेडी केलां उदक तुमी सुकोवन दिया दूद आमी रेडी केलां तुमी उदक सुकोवन दिया वचून तरणाट्यांनी धांवून वचून सांगलें कशें काजार जायचें न्ही सांगलें देखचेन तो म्हातारो मलगडो म्हणालो खंय कोण तरी तुमच्या संगाता म्हातारो आयला खंडीत कित्याक हें उतर सांगचें जाल्यार म्हाताऱ्यांनी सांगचें तरणाट्यांक हें साद नासलें पळया हें जावन आसा म्हाताऱ्यांचें मलगडांचें एक चिंताप ताका लागून सांगचें मलगड्या कडेन सगळें सोल्युशन आसा तांकां तुमी मर्याद दिया तांचे सांगाता रावा तांकां कितें जाय तें फावो करा तुमचें जिवन नंदन जातलें ग्लॅन आनी लिडिया तुमकां सड्ड उलोवंक हांव वचना म्हाका तितलें कळना उलोवंक हांवें इल्लें बरोवन हाडलें तुमकां एक इल्लेशें एक चार म्हज्या कुटुंबांत हांव कशें चल्लां ती साल समकोन तुमकां सांगूंक हांव अपेक्षिता तुमच्या कुटुंबांत पयल्यान पयलें एक आमोरी आनी तेर्स मनीस सदांच म्हणो जाय तुमगेर सैरो आयलो जाल्यार तो क्रिस्तांवच आसतलो हिंदवांचो आयलो जाल्यार तो तेर्स आमोरी म्हणटना तो चिंतलो हां सदांच आमगेर हें चलता हें बरें देवपण आसा हांगेर म्हूण आमोरी तेर्स तुमी विसरनाकात कित्याक म्हळ्यार आमोरी म्हळ्यार मोरी माय तुमच्या सांगाता सदांच आसचो एक गुर्त दुसरें तेर्स म्हळ्यार तुमी आतां काम करतात दोगांय काम करतात सांबाळ मेळटा सांबाळ तुमकां खर्च जावन चलता मलगडी आसात तुमचो खर्च आसा मागीर भुरगीं जातलीं कांय ना तुमचें पेन्शन मेळटा प्रॉविडंट फंड मेळटा तें लास्टाक मेळटा तें तुमी चिंतून सगळो तुमचें जिवन लास्ट तुमकां रिटायर्ड जाता मुसरी तुमी तें जिवन खुशयेन सरतात कित्याक तुमकां पेन्शन प्रॉविडंट फंड मेळटा म्हणलो एक भरवसो तुमकां आसा तशेंच कोंताच्यो मोणयोय तश्योच सरकाराची मेटां तीं जावन आसात मोरी माय तुमकां ती मेटां उणी करता तुमी कितलो तेर्स म्हळो तितल्यो मोणयो तुमी मेजल्यो तितली मेटां तुमकां सरकाराची उणी जातली
बरी माय तुमकां सरकारांत हें तुमकां फावो करतली हें प्रोविडंट फंड तुमचें लास्टाक आमी वचूंक आसा सगळ्यांकच वचूंक आहा एक दीस सगळ्यांक हें रिटायरमेंट आमकां तें फावो जावची म्हूण आमी मागता. पयलें लिडिया तुवें तुज्या न्हवऱ्याच्या कुटुंबाक बिलकूल उलोवंक नजो कितेंच सांगूं नजो दूर सोंग नजो. दूर सरले दक्षिण तें व्हडलें रामायण जाता. तें रामायण व्हडलें म्हळ्यार ल्हान जायना. त्या रामायणांत कितें जाल्लें एकदम तो लांब वचून एकदम मारामारीन तें मुक्त जाल्लें. देखून तुमी एकामेका आपल्या कुटुंबाक दुसऱ्यांच्या कुटुंबाक तुज्या कुटुंबाक तुवें ताच्या कुटुंबाक तुवें दोगांनी कुटुंबाक कोणाकच दूर सोंग नजो. व्हंकलेच्या जेवणाक खोडी काडी नाका. कितेंय ताणें केलें तें बरें जालां म्हूण सांग. मीठ उणें जालां म्हूण सांगनाका. म्हज्या जिबेक आजिल्ली रूच ना इल्लेशें मीठ दिसी गी हें इसारल्यार दुसऱ्या दिसा तिका कळटा हांवें इल्लें मीठ उणें घालां हांव सोंग पुरो म्हूण. व्हंकल किरकीर करीत कित्याक म्हळ्यार आज तुमी नवी आजकाल खायना. इल्ले वर्सां उपरांत एक गाडी आमी खाण घेता. गाडी खाण येयल्यार ती सोलोन पोरणी जाता इल्लो आवाज येता. ती आवाज येताना आमी कांय तर ताका रिपेरी करूंक जाय. रिपेरी केल्यार ती समा जाता. देखून किरकिरीत आनी तिणें केलें जाल्यार तुवें केप्पो जाय. बिलकूल केप्पो खाण आयकूंकूच ना. म्हाका खाण आयकनात बस. न्हवरो कांय तर तुका कांय सांगत जाल्यार तुवें मोणें जावंक जाय. बिलकूल उलोवंक नजो. म्हणून हांव मोणें म्हाका कांय गोत्तू म्हाका आयकूंकूच ना म्हाका मोन तोंडूच येना बस. इतलें तुमी केल्यार हें खंयचेंच झगडें तुमचे मदें येवचें बरी ना. बायलांक भायर येताना या कैमणी येताना या फेस्ताक येताना या काजाराक येताना म्हजी ही साडी खंयची न्हेसजे म्हणजे इस्सरची एक संवय आसता. ही संवय येता तुमी कांयच सांगचें न्ही. तुवें खंयचेंय न्हेसल्यार बरें दिसता म्हणचें न्ही. तुवें सांगचें ही साडी न्हेस हें तुवें भारी सोबीत दिसताय म्हूण. ती न्हेसून भायर येताना वाव इतलें सांगल्यार पुरो ती अर्दे कोल उंच जाता. तिका कांय दुसरें सांगची गरज ना. सकाळीं उठून गूड मॉर्निंग राती गूड नायट थँक्यू सॉरी हें म्हणूंक शिका. तुमकां शिकल्यार एकदम आमकां तुमकांत बरें तें बऱ्याक पडटा. मन शांत समाधान जाता. आनी तुमकां जावचीं भुरगीं आसात तीं शिकतात. सकाळीं उठून तुमकां गूड मॉर्निंग डॅडी गूड मॉर्निंग मम्मी म्हणटाना तुमचें मन कितलें बरें जातलें तें तुमीच चिंतून पळया. बर्थडे आनी तुमचो काजाराचो दीस आयिल्ले दीस तुमी व्हडलें कांय दिवचें म्हणना. एक फूल दिवन पोटलून धरून एक किस दिया. विश करा तांकां. ते दळा तांकां भारीच खोशी जातली. दिसाक एक परी तुमी झगडचे. दिसाक एक पटी तुमी झगडचे. झगडल्यार मात्र त्या घरांत मोग आसता. हांवें पयलें सांगलें चेडवान आनी चेडवान मोग केल्लो म्हणून. तो एक मोग आनी हो एक मोग. काजाऱ्या उपरांत हो मोग. इल्लेशें तूक लावन सॉरी म्हणून पोटलून आमी तुवें धरून मोगान परतून उलोवचेंत मोग कुटुंबाचो मोग. हातूंत तुका 60-70 वर्सांय तुका कांयच प्रॉब्लेम नात. जिबल्यो तुवें डायमंड जिबल्यो काडयेत. ग्लॅन तुजें काम जालें गी तुवें सीदा घरा येवचें. तुजें काम जालें गी खंय रावचें न्ही. कित्याक तुजें व्हंकल तुका राखून आसता. ती थंड आसतली तुका उन्न मेळटलें. अगर तुजें मर्जेन तूं आयलोय जाल्यार व्हंकल उण मेळटली जेवण तुका थंड मेळटलें. हें उडास तुवें दवरचें. आनी एक कितें म्हळ्यार तुमी वर्सांत एक पटी तरी 2-3 दिसाक भायर येचें. हें म्हज्या कुटुंबांत हांवें जाल्लें तुमकां सांगचें. वर्सांत 2-3 दीस तरी तुमी भायर काली तुमीच दोगां दुसरे कडेन येनात दुसरी कोण येनात. भायर वचून तुमी एक सुटी रजा खाण दुसरे कडेन वचून रावचें आनी आपल्या घरांत फाटी येवचें. एक मालगडें जोडें एका गार्डनांत आसलें गे. त्या गार्डनांत आसतना एकल्यान वचून पत्रकारांनी विचारलें तुमी कितले वर्सां जालीं आतां तुमकां म्हूण. आमी 60 वर्सांचो जुबल्यो केलो म्हणाली काय. कशें इतलीं वर्सां तुमी कशें जियेल्यात म्हूण. ताका ती म्हणाली काय हें म्हाका हाच्या बापायन बांदलें आनी हांव कशें दीस काडचें न्ही. तक्षण ती म्हणाली वय गे तूं हांव आसा म्हणून तूं जिवंत आसा येदोळ मुसरी म्हूण ती म्हणाली. तेदळ हो म्हणटा झगडटात न्ही तुमी म्हणालो काय. आमी झगडटा म्हणून आमी जिवंत आसा हांव अशें म्हणालो खंय तो दादलो मनीस. तो म्हणटा आनी एक कितें म्हळ्यार ती म्हणटात आमी
हर एक फाटी केप्पे आनी मोणें जाता हांव. म्हजी बायल उलयतना हांव केप्प जाता, हांव केप्प जाता ते मोणें जातात. देखून आमी इतलीं वर्सां काडलीं म्हणून तांणी सांगलें काय. ताचे वयर ती म्हणाली काय, आमी आमच्या घरांत एक वस्तू तुट्टा ती तुटुल्ली आमी उडयना, ती आमी जोडसीत. तुटुल्ली वस्तू आमी उडयना, ती जोडसीत. कितें म्हळ्यार आजकाल क्विक आयलां, तुमी जाणात. एक क्विक हांगा लागलें जाल्यार बोटां खातर जे सोडून तुमकां कांय करूं जायना. देखून तुमी तें जोडसूंक प्रयत्न करीचे आनी हें कुटुंब बांदूंक तुमी प्रयत्न करीचे. इतल्यार आनी कितें म्हळ्यार इतलें तुमकां सांगूंक हांव आसयतां, दुसरें कांय ना. इतलें तुमी केल्यार तुमचें जिवन नंदार जातलें. एक दोगा चौगा भुरग्यांचें जिवन तुमी खंडीत तुमी ह्या आसतना जे दोगा चौगा भुरगीं तुमकां जातलीं. एक भुरगो पाद्रेक धाडा, एक माद्री जावन दी, एक बोरगांवांत या खंय बऱ्या शिकोवन वचून दी, आनी एकलो तुमच्या संगता रावण तुमची सेवा साकरी करूंक फावो जावन जी म्हणून मागून हीं 2 उतरां म्हजी आखेर करता. देव बरें करूं. बरें, 30 आनी 6 वर्सांच्या लग्न अनुभव हांगासर 20 आनी 2 मिनटांनी होकोल न्हवऱ्याक दिल्ल्या मानेसाक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा मानेस रोड्रिगस. आनी हांगासर वरेत आनी होकोल 22 मिनिट्स रावून आसा, तांकां सडी ती रावयना. तुमच्या काळजांतली बोगुणां दवरा आनी हांगासर येयात. आमी नव्या होकोल न्हवऱ्याक आयकवया, ताच्या काळजांतली बोगुणां कितें आसा समजून काण घेवया. तुमच्या मुखार होकोल आनी न्हवरो उलयतात. निकलें धडू मदमे म्हाका मदमाल पात्र वेरकेनगा. आज म्हज्या आनी लिडियाच्या जिणेचो वर्चो संतोश आनी संभ्रमाचो दीस. आमकां आयच्या दिसा लग्न बांदपाक एक केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत अर्गां दिता. आयच्या रेस्पराचे मीस भेटयल्ले मनादीक बाप नवीन पिंटो हाचोय हांव उपकार बावडटां. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन आमकां बरें मागल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव आभारी जावन आसा म्हज्या पाप्पा मम्मीचो आनी लिडियाच्या पाप्पा मम्मीचो. तांणी आमकां व्हरतो मोग दिवन देव बरांतीन वागोवन बरें शिकप दिवन आमकां बऱ्या फुडाराक पावयल्ल्याक. आज प्रत्येक रितीन उडास करता म्हज्या पाप्पाचो. तसो आशिर्वाद सदांच आमचे संगताय आसा म्हणून पातयेता आनी तसनाचे विशय मागता. देव बरें करूं आशेता म्हज्या आनी लिडियाच्या पदन मदनीक आबा मायेचो, बाप्पू मावशीचो, माव मावयेचो आनी आमच्या मोगाच्या काजिनाचो आमकां ल्हानतावन बऱ्या तरान आशिल्ल्यात आनी आयच्या काजारा फाटल्यान मस्त मेहनत तांणी काडला. तुमकां हांव देव बरी भलायकी दिवं म्हणून मागतां. तशेंच आमकां बरी समजणी दिवन बरें मागल्ल्या श्रीमान बॅप्टिस्ट रोड्रिगस हांचोय हांव काळजांत उपकार बावडटां. ह्या कार्याचे देडा जाल्ल्या स्टिफन आनी देडी प्रियांकागी हांव तुमकां थँक्यू म्हणटां. हांव उपकार बावडटां ह्या कार्या बऱ्या रितीन चलोवन व्हेल्ल्या म्हज्या मोगाळ सर अल्विन दांती. तशेंच ह्या सगळ्या इव्हेंट अरेंज केल्ल्या ड्रीम डेकोरेटर्स मॉडर्न त्यार आनी फोटो विडियोग्राफी केल्ल्या नेल्सन फोटोग्राफी बंटवाळ आनी बरें जेवण वतकीसून दिल्ल्या नमना कॅटरर्स आरवा. मिसाचे कोयर केल्ल्या आरवा कोयराच्या पंगड, DJ प्ले केल्ल्या रोशन शिरवा. तुमकां सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या उलोवण्याक पालो दिवन आमचो संतोश वांटेले जावन हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. लिलीबाई तुजे चान्स. तुजी सूनबाई एक शब्द उलयना. अनिताबाई तुमच्या घरा येवन जावं कांय चड उलयत जाल्यार चीट लिपोवन दवर, ताच्याय तोंडांत एक शब्द येना. हो चीट आसल्यार उलयता, तें चीट नासल्यार उणें उलयता. बरें, ग्लेन आनी लिडिया ओळ थंय वासागी कालें आसा थंयसर. रमेशा, अर्पिता, शेखर, लता अशीं 4 भुरगीं तुमकां जावन दी म्हूण हांव आशयतां. दोगां चले, दोगां चलये, जे कितें तुमच्या हाती आसा जोडाच्या भलायके खातीर आमी ग्लास उबरया. लेट्स गॉड प्लीज रेज दिस टोस्ट फॉर द हेल्थ, वेल्थ एंड हॅपीनेस ऑफ द न्यू लिडेड कपल ग्लेन विथ लिडिया. चीयर्स.
एंथोनी आनी अनुषा म्हाका तेशें आपोवंक बरें लागता. हो उजरेन शिकता आसतना हांवें ताका शिकयल्लें आसा. तेदलो तो विद्यार्थी ताच्या उपरांत मित्र जालो. आमी सांगता जायत्या स्टेजींनी एक्ट केलां आनी ताका एक पिशें आसलें. अनुषा तुका गुत्ता आसा की ना कळीत ना. तो तवळ तवळ शायरी सोडटा. एक म्हणी सोडल्या की तुज्या नांवार ताणें येदूळ सोडूं ना आनी सोडटलो. कित्याक म्हळ्यार आज राती जावन जें कार्य आतां जातें आसा तर जाल्यार राती तुमी फ्री आसात आज. आनी बॅप्टिस्ट रोड्रिगासान सांगलें बरी सक्कड फॉलो केल्यार जालें बरें आसा. एक शायरी हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. आज ग्लेनान सांगली. आज ग्लेनाक सांगूंक खुशी व्हरतां. ग्लेन, चांदनी चांद से होती है, चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, प्यार एक से होता है हजारों से नहीं. तुजी होकल तुजे सुबगलेक आसा. आईची होकल जिणेची अकर पर्यंत ती होकलच बायल जायना. त्या खातीर तुज्या होकलेक घे. तुजे दोळे एकामेका मेळोवन दीत. 100 वर्सां फाटीं या. कितलें काळजान पुकू पुकू जातलें पळय तें पुरो भायर घाला आनी तुमच्याच संवसाराक वचा. तुमची डॅडी मामी आनी कोणीय ना हांगासर. नेल्सनी ना ना न्ही दोळे दमताय मू. येस, तांच्या पयल्या नासाक एक 4 ताळयो दिवया. पुढे हँड्स टुगेदर. 1 2 3 4. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. ನೆಲ್ಸನ್ ಆಯ್ಲು ಕೀಸಿಲ್ಲ ಫೋಟೋ. ಗ್ಲೆನ್ ಪುರ್ತು ನೂಗುಲ್ ಬಳೆ ಪುರ್ತು ನೂಗುಲ್ ಕೀಸ್ತಿ. म्हाका न्ही रे ताका पळोवन. नी फोटो ओडो लायल्यात बेश्टे ऊक लायले तुका. दडू दडी सकले यात. डीजे रोशन रेडी बजाओ. Oh, when the saints go marching in, oh, when the
एपढे हात वयर केला आपल्या दोन्ही हात शिवराला या रिलॅक्स नाही कांय प्रॉब्लेम ना न्हय फॉद ग्लेन्नाक एक विशय आसा कांय म्हणी नवें गरजेसर म्हण ताका तरी हें नवेंच करूंक शिकलां तुमी हें पळयलां यू कॅन जस्ट फॉलो मी येस प्ले The room is on fire. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow me. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Hands up, down, up, down, up, down, up, down. Everybody now, put one hand in the air. One hand in the air. And we go from left to right. Watch this. Left, right. Come on. Left, right. Left, right. Left, right. Two more time, two more time. Left, right, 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 left. Follow. Follow the leader, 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 follow the leader. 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 Come on now, jump for the left, jump for the right, jump for the left, jump for the right. Everybody, jump for the left, jump for the right, jump for the left, jump for the right. Now clap and wave. Come on, clap and wave. Clap and wave. Come on, clap and wave. Everybody come. Follow the leader, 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 follow the leader. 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 Now repeat. You're repeating after me. Everybody repeat after me. Watch me. Say I love soca. I love soca. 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 Now somebody, anybody, everybody scream. All the hot girls, put your hands up and say, Om Shanti Om. All the cool boys, come on, make some noise and say, Om Shanti Om. All the hot girls, put your hands up and say, Om Shanti Om. All the cool boys, come on, make some noise and say, Om Shanti Om. ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ में आ सोनिए बस आज रात के लिए साਡੀ ਤਾਂ ਦੇਸੀ ਹੈ ਅਦਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫਿਦਾ ਬਾਹੋਂ में आ सोनिए बस आज रात के लिए सुबह होने ना दे साथ खोने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे तू मेरा हीरो ओ ओ ओ ओ तू मेरा हीरो सुबह होने ना दे साथ होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो हाँ हीरो मैं तेरा हीरो Now somebody, anybody, everybody scream. Angara, okay. Maka pale, okay. Hake company zinku 15 ವರ್ಷ ವೈಲಿ ಸಲಿ ಓವರ್ ಅವಳೆ all the spinsters. Yarina. 15 and above all the girls. 15 ವರ್ಷ ಆತನ ನಿಗಲೆ ಗೊತ್ತಾಂಡ ಅಂಡ್ Yes. Nelson kay raw labla tittum saro sabla party. Yes, face the bride.
फेस द ब्राईड. होकले विशांत आमच्या बॅप्टिस्ट बाबान जायते सांगलां. ते नर्सिंग मात्र नाही, लेक्चरर मात्र नाही, स्टेट लेवल चॅम्पियन शॉर्ट पुटान. जे कितें हाताक मेळटा काडून उडयता. त्या खातीर प्लीज बी इन युअर पोजिशन. लिडिया कितेंय कर वो बुक्को मात्र तांकां मेळचे, तुवें वचचें न्ही. तुमी पुरा इंडियन IPL पळयतात म्हण चिंता. RCB ताचो ड्रेस तसोच आसा. चेन्नई सुपर किंग्स, हैदराबाद, कोलकाता नायट रायडर्स, राजस्थान रॉयल्स. व्हेरी गुड. प्लीज कॅच इट, ग्रॅब दीस ऑपॉर्च्युनिटी. तुज्याच न्हवऱ्याक पळय. ओके, आमी बसली समेस्त काउंट डावन दिवया. से अलॉंग विथ मी. से 5, 4. Here we go. Thank you very much, boss. तुझं नाव कितें? रीमा. रीमा शेट्टी, राईट? काल म्हणटाय रीमा डायस. रीमा डायस. सांग तशें. फाटल्या 7 वर्सां जावन तो दिल्लींत आसलो. बाय और बहनो, अभी तक लिंक नहीं किया क्या? रीना डायस. सगळें नांव सांगाचें. रीमा डायस. तुका आशेंती आसा, आधार कार्डय आसा. ओके. हांवें आयकलें तूं बिग बॉसाक गेल्लें म्हूण. कितले दीस रावलें? हांव 2 weeks. 2 weeks. कितच्या म्हण केदाळ आमी पळोवंक मेळ्ळो की? एंट्रीन ती आसलो, मागीर एक्झिटान ती आसलो, मागीर विकेंड्सान ती आसलो. 2 हप्ते बिग बॉसान रावलें तूं. कालें रांदलें तें? हांवें गे उडास ना. तें रांदूंक मुस्ती जाण आसात. आमी वचून रावल्यार जालें सायडीन तर. ओके, व्हेरी गुड. तुमी पुरो बिग बॉस पळयतात म्हळ्यार आमकां दुसऱ्यांची घरची खबर जायचे. ताकाच बिग बॉस पळयल्यार जालें. ओके, बुक्को म्हणल्यार अर्थ कितें रिमा? हांवें तें सांगचें की कालें कोत्ता पुरांकी सांगचें की मे बी नेक्स्ट काजर वचें म्हण सांगतात आसता. लता टिचर खंय आसा? तुजी धूम कितली फास्ट आसात पळय भुरगीं. नेक्स्ट काजर खंय? ओके, तुवें कॉन्वेंटाची वाट धरयेत. जो कितें करना साय आतां? काम करना साय. तातूं सनत जोडयेत, उठली PhD करयेत, खंय वचून पावयेत. येवच्या वर्सा काजरूच जायचें म्हणना. ओके, कॅन यू लिफ्ट द बुके प्लीज? Ladies and gentlemen, presenting you Miss 2021, Miss Reena Dias. Anil Nevairkar, Statue of Liberty. Thank you. तो बुक तुकास. You're the luckiest person. This for you. हांगासर विनवणी मुखार येवच्याक मंचेतान होकोल बायक उठोवच्याक. तूं आंच्या सारक्याचें फूल तूं सामप्याचें माणी उस्माडाचें. काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली सपनांतली नारी गो तूं काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली सपनांतली नारी गो तूं. माथ्यार मोगरे कळे ताळवेर डेसा गेली सोबीत आबोली.
गोळोबोर बंगार असा होंटार तुमचो रंग असा बोगले कसा पती राय डॅशिंग हिरोक अपूर्बायची स्लिम अँड ट्रिम होकोलबाय मेळ्ळ्या सडबंगार सोबते आसा मनीसगेल्या कुटुंबांत वाडून फुलली सोबायची कणस डेजगेल्या कुटुंबांतली कुटुंबाचो दिवो जाता जिणयेची संगतीन जाता बसले कडेन शेगुणाच्या सुनेक मान आनी मोगान स्वागत करया हे देखाम आई म्हणता तुझे गुणाची सून काही म्हणता बरे तिचे गुण वाड्याचा लोक सगळा खुशाल झाला घरात आयल्या म्हणजे गुणाची सून कोणाक फोटो काडूंक आसा तुमकां अवकाश करून दिता तुमी मुखार येवचे आनी फोटो काडात युअर टायम स्टार्ट्स नाव 30 seconds ಗ್ಲೆನ್ ಲೀಡಿಯಾ ಕಶನ್ ದಿಸ್ತಾ ಮೇಲಿಂದ ಕೆಳಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ನೋಡು सुपर व्हेरी गुड तुवेंच दिल्ल्या शंकर सदनांनी दोनाय कुटुंबाचे श्री आनी सोबयला आनी तुजी काळजाची राणी तुजी जिणयेची काणी तुज्या बोगलेक तसा सक्कट दिला ग्लेन तुवें गरजेचें तुज्या सुटाच्या बोळसांत लिपयलाय भायर काड जिणयेच्या संगतीने काळजाची राणी कर आमी सोमेश सोबर रावया जेजू मोरी जुजस उडास काडया बेसावांनी ह्या होकल नवऱ्याक ताळयांचो शिवोर आमी दिवया ह्या नवऱ्याच्या बोगलेक आनी होकलेच्या बोगलेक मालदडो आनी मालदडी आसात बेस्ट मॅन अँड ब्राइड्समेड दोगांयची वळख हांवें केल्या तुमकां होकलेच्या बोगलेक आसा ताच्या मोगाचें फ्रेंड कुटुंबाचें सैरें काळजाचें आमीग आनी मोगाचें कझीन आनी फायनल इयर BA ताणें संपयलां आनी MA एप्लिकेशन घालां आनी अपूर्बायेचें तालेंत्याचें बंडर आसा आनी झिलमिलचें तार आसा सोबायेचें कणस आसा शी इज as like as Priyanka Chopra. She is Priyanka. गट्ट ताळी दिवया सर बरें मागया प्रियांकेच्यो रात वयर कर तुमच येस ओटाक रवी ताका नवऱ्याच्या बगलेक डॅशिंग हिरोची वळख करून दिल्या हांवें मोस्ट सिलेबल बॅचुलर इन द मॅट्रिमोनियल मार्केट मिस्टर स्टीफन गट्ट ताळी दिवया सर बरें मागया ताका थँक्यू व्हेरी मच स्टीफन गड्ड मात्र सॉलिड मारे सुपर प्रियांका तुज्या फाटल्यान एक जलो आसा काणगे लिडियाच्या हातान दी लिडिया तुज्या नवऱ्याच्या गळ्यार सोबाय ಹೊಕೊಲ್ಬಾಯಿ ಎಣೆ एक रिवाज आसा ನಿಮಗೆ ಯಾರ ಕಣ್ಣು ಬಿಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೇಳಿದ್ದು ಹೊಕೊಲ್ಬಾಯಿ ಎಣೆ एक रिवाज आसा जें कितें नवऱ्यान दिलां तें दोडत्यान पाटीन दिवचें कण्ण बिट्ट कुवा ओके देव बरें करूं हांव हांगासर मुखार आपयता मोगाच्या मावळ्याक आनी आवयक पासोडी आयर करच्या सोवो सुरगारून दोसी दोसी सोडली पोंता आये आयराक बसल्या दोगाय बागे वोंता सोवो सोवो सुरगारून आपुळलेल्या ससी माणिक माणिक नी पोसाला वरता वरता दावे कुशी
खेळती खेळती घुरपोळ्यांनी. सक्कड मायांनी कसर सोदची नाका. 500चे एक 15, 2000चे एक 10-12 नोट सोदल्यार जालें. देड्या किल्ले खुशी केल्यार जालें. न्हवऱ्याक मांयच्यो मुदयो समान सक्कड मायांनी मुखार येवचें. न्हवऱ्याक बेसांवांनी भरचें, मुदी शेवची आनी स्टिफनाक दोस करचें. न्हवऱ्याक मांयच्यो मुदयो समान. पागलार कित्या उबो होरेता माया पळयता देडा पावडाची मुदी वज्राची माई दिता म्हणटा. देडा पावडाची मुदी वज्राची माई दिता म्हणटा. ती मुदी घाल व्हरता वसना कामिसार दिश्ट जायत तुका होरता नश्ट जायत म्हाका. दिश्ट जायत तुका होरता नश्ट जायत म्हाका. बरें. देडो म्हणटा मायो सक्कड मोटे मोटे नोट असकत खंय. चेडवां पळय इतली फास्ट. ऑब्वियसली बका ये. काली तुवलो सोंड गेला गे. आमी हॉलाच्या भायर घालून बसया. अण्णा आतांची चेडवां तशी हांसून हांसून फटयतात. येवन हात घालतना धपूंक शिकायचे, उक्तें धरचें न्ही. भितर दवर. सांजेर कांय जाताय पळया. जावचे गई कितले पळय दाखय चूर. आं न्ही हांवें नोट दाखोवंक सांगलें, उरलें कांय न्ही. आं ओके ओके कळ्ळें. कितली फास्ट आसा नेल्सन. थँक्यू व्हेरी मच. इट्स व्हेरी स्मार्ट. प्रियंका प्लीज सीट. थंयसर 2 बुके दवरल्यात. देखून येजमानीन मुखार येवचें. 2 कुटुंबां फाटल्या 100 वर्सां थावन तुमच्या भुरग्यां द्वारी तुमी वळखीचीं. दोगांयकी सेरीक जायत म्हण जाली. गूण रचले, रेस्पराचे घंटी वाजल्यात. तुमी दोगांनय बागार एकच कुटुंब. आनी आज काजार दिसा येणीक मान, स्त्रियांक मान, लेडीज फर्स्ट म्हणटात. त्या खातीर तुमी आसात. तुमी एक जाल्यार कुटुंब नंदन जाता. त्या खातीर हातांचे फुलांचे तोरे आदल बदल करात. आमचे संमिश्र सरकारा इतल्यान आसा येडियुरप्पा, तितल्यान सिद्धरामय्या आसा. आवय बापी मलगडी मात्र मुखार येयात. उरले हांगासर जमो जायात. आमच्या घरात अंकर पागला. तुमच्या घरात उसवाड पागला. आमच्या घरात अंकर पागला. तुमच्या घरात उसवाड पागला. बाये येदोळ मोगान पोसून आज दिता तुका वोपसून. बाये येदोळ मोगान पोसून आज दिता तुका वोपसून.
वॉस गो बाये तुझ्या नोऱ्या बराबरी तुझ्या नोऱ्या बराबरी आमसो सोमेस्ता सो मोग बाये तुझ्या काळजांत दवरी. दोनाय कुटुंबाचे बेसांव जालो. होकलेक न्हवऱ्याच्या आदीन ताच्या कुटुंबाच्या आदीन ओपसूच्या फुडें मोगोसो बापलो सुनील हांगासर आयतो आसा. बापायची आवयची सिंटिमेंटल बोगणां घेवन आनी सोमीस कुटुंबा मंडळ तर्फेन न्हवऱ्याचेर तुजी अपेक्षा आनी निरीक्षा दवरता आनी मोगान ओपसून दिवंक तयार आसा आनी आदेव सांगता बाप्पू सुनील. आयचो हो दीस फाव केल्ल्या सम्य देवाक हांव अर्घन दितां. मोगाचे न्हू खंडीत जावन आज मनीस केल्या कुटुंबाक वर्तो संतोश जावन आसा. सांबोस्त्यांव फेर्गेजेच्या सावळेंत व्हड जाल्लें आमचें भुरगें लिडिया आज डेसा केल्या कुटुंबाक येता आसतना हांव 2 उतरां उलोवंक आशेतां. म्हज्या दटून आनी उनयेन ह्या भुरग्या लिडियाक ल्हानतावन व्हड म्हणसर बऱ्या मोगान बऱ्या देवबिरांतेन तशेंच बऱ्या शेगुनांनी वाडोवन ताका बरें शिकप दिवन ताका बऱ्या उद्द्याक पावयलां. ग्लेन आनी कुटुंबाचे न्हू आज ह्या भुरग्याक तुमच्या कुटुंबाक ओपसून दिता आसतना ताका तुमी बऱ्या मोगान आनी कितेंय पुनी ल्हान व्हड सुखी करतील जाल्यार त्यो तुमी तिदून ताका बऱ्या मनान सांबाळटल्यात म्हणून आज आमी ह्या भुरग्याक तुमच्या हातांत ओपसून दिता. देव बरें करूं. माने सुनील तुवें दवरल्या अपेक्षाक आनी निरीक्षाक वरे ताचे तर्फेन ताची मोगाळची मम्मा ग्रेगरी माम आनी सोमीस कुटुंबाच्या तर्फेन हांगासर आयतो आसा मानेस बॅप्टिस्ट रोड्रिगस तुमकां उतर भास दिता आनी संतोशान ताच्या कुटुंबाक स्वागत करूंक आयतो आसा. बॅप्टिस्ट रोड्रिगस. मोगाळ बाबा तुवें सांगलें आमी समजलें. तुमी तुमच्या चेडवाक ल्हान व्हड केलां तें आमी जाणाव. तुमी ल्हान व्हड कर आमकां दिल्या उपरांत आमी सूख करची समजणी सामाणय. तुमच्या चेडवाक आमी आपल्या चेडवा भाशेन आपल्या कुटुंबांत घेवन सुनेसो आनी दुवेसो दोगांयचो मोग आमी करतेल्याव आनी ताका वयलो मान दितेल्याव ताका कितेंत सूख जावचे परी आमी चलचें नाव म्हणून तुमकां भास दिता. बरें सलानली मलगडे देगन उबा रावात. होकलेक ओपसून दियात. नाही दवरूंक कोणें सांगलें तुका? संजम सर काण गे तुमचो उजवात उबारदारात जराल बेसांव ह्या होरेतेचेर जोड्याचेर आमी दिवया. देव बापाचें देव पुताचें आनी स्पिरीट संत जावकर साहेबणेचें जाकोबाचें इजाकाचें आब्रामाचें बेसांव हें जोडें व्हडलें जावं. हें जोडें हात सकला गेला सोम्या सुती म्हणया लावदते डोमिनोस omniscientes omnes populi conia confematae super nom misericordia queo et queritas Domine manetine teno et queritas Domine manetine teno Gloria Patri Spio et Spiritui Sancto secuterat in principio et nunc semper et in saecula saecularum. Amen. Laudate Domino omnes gentes omnes populi conia confematae super nom misericordia queo et queritas Domine manetine teno et queritas Domine manetine teno. 3 cheers to the newly couple, Glenn with Lydia. Hip hip. Anthony with Anusha. Hip hip. सकडात वयर गेला आपल्या चूर आला या
हात सोडल्यान देशाची परिस्थिती अशी जाल्या एकामेकाक हात सोडनाकात सदांच मोगांत आसात मोगान जोरान आनी बळान हे बे बरें चूर लगी आहे तुमी पुरा चूर लगी आहे मुट्टा बले कैतल बले तुम्ही एक चूर लगी आहे 1 2 3 4 स्टार्ट आम्ही दोघी शेजारा येताव काजारा बायल भुरगीची रोसा येऊ नाक करा हेच ना करी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची फाटला बाबा बेता त्या घरा पाटवा बाबा पाडकात पडले सगळे असताले रुपेंडा संगी डान्स मारताले मुलं सुद्धा नव्या फुटात सगळे सोपताले आम्ही दोघी नाटका साहेबा कोणशा पुरताले पाटवन बाबा पाडकात पडले सगळे असताले रुपेंडा संगी डान्स मारताले मुलं सुद्धा नव्या फुटात सगळे सोपताले आम्ही दोघी नाटका साहेबा कोणशा पुरताले आम्ही दोघी शेजारा येताव काजारा ओके थँक्यू अनिताबाई आत्ता रट्टाली आत्ता नाचताय ಎಂತ ಕಜರ್ ಕಬಿ ಖುಷಿ ಕಬಿ ಗಮ್ ಪಟಿಯಾ ಬಸ್ಕೆ ಕಿಯಾ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್ आशेऊन रावली लग्ना बांधाच्या पवित्र संस्कारा कुटुंबा आमची एक जाली काळजां उमाळून आयली मना आशेऊन रावली लग्ना बांधाच्या पवित्र संस्कारा कुटुंबा आमची एक जाली सोबाय तुझी रुपणे तुझे कसला काळजामती लजे गालाय तुझ्या शेगुणानी जीण मुझी भांगार तुझे हाती बांध हो आमचो अमरुरो साथ सावून या संसारी मोग हो आमचो सदा बाळू एकवटान या पळणारी काळजां उमाळून आयली मना आशेर रावली लग्ना बांधाच्या पवित्र संस्कारा कुटुंबा आमची एक जाई
फेस्ता सातेंत थंयसर म्हाका भेटले उतरांनी तुज्या पिशार घाले फुलां तुऱ्यान म्हाका सदां लिकयले जिणे सांगातीन म्हाका दिसले सुरती बापाची मजत मागया नव्या जिणेकास मेट काडया वडिलांचो आदार सोद्या बरो फुडार आमी बांदुया काळजा उमाळनायली मना आशेन रावली लग्न बांदाच्या पवित्र संस्कारान कुटुंबाची एक जाली
fire. तुझे वेंगेत गो मोगा बोगना तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा मोतीक सुशेग लापता तुझे वेंगेत गो मोगा काळजा बुक निवता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता तुझ्या उतरांनी सोबीत स्वप्नांनी भरलाय जिवीत तुवें मुजें तुकाच आशेव तुकाच लालेव जाला हे जीण मोगा तुजें तुझ्या तोंडार हांसो फांकून केलाय तुवें मान हे पिशे सासनाक तुजो जाला देखून तुंच गो फुडार मोगा मुजें तुझे वेंगेत गो मोगा बोगना तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाकाच विसरता Stars are really shining in the sky. Baby, don't you say goodbye. I'll ever fall love you. Trust me, this is not a lie. First time I looked in your eyes, I was dazzled by your smile. Oh my love, I need you here. Set my soul on fire. तुझ्या मधुर स्पर्शान मन है बिस्वाला तुझेंच रूपणे मोगा म्हाका मेसवाला तू मुझे काळजा मारी जातांगो हांव तुजो राय तूच मुझे मोगा काळी सदांच गो तू मोगा जाय या या माया यो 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 या या माया yo, ya ya maya yo, ya. Put your left arm in, your left arm out, in out, shake it all about. You do the okey dokey and you turn around.
जोर लगा के He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. Hip, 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 hooray, my father's gone away, he's gone across the water to marry a fisherman's daughter, and when he comes back he'll break my back. Hip, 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 hooray. He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so say all of us. रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये हो डगर वो हो डगर मैं न रुकेगा आइला रे आइला आट चमाइला आइला रे आइला आट चमाइला रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये हो डगर वो हो डगर मैं न रुकेगा आइला रे आइला आट चमाइला आइला रे आइला आट चमाइला बोर्डा माईक तमका पॅन्ड्रा बोर्डा पॅन्ड्राच्या त्या राणांत तुका लावी शिकयता ये कातरिना ना येवची ना ये कातरिना ना येवची ना तुका बायक लागून माईक तमका पॅन्ड्रा बोर्डा पॅन्ड्राच्या त्या राणांत तुका लावी शिकयता सदांच कोण्या फाटल्यान येताय लज नासतना रात्री रात्री मोडून तुजी लादीन सुताना पोटलून दवरून बेगीन तुझ्या मोग करताना लज कित्या सगळो संसार हांव दाखयताना चल येवची ना कित्या बायेक कातरिना चल येवची ना कित्याक बायेक कातरिना बटाटे बडे घेऊन दिशी बेल पोळी बांधून दिशी बाईक जाते अमेरिका देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार